देव दीस मागता तुमकां जो मेस्तांक मोगाळ भावन आनी भयणीनो, परत एक फावटी ह्या सकाळच्या वखता ह्या नव्या दिसा आमी आरंभ करता आसतना आमचो थोडो वेळ सुम्या संगता करसूंक हांगा आमी एकठांय जाल्या. तर आयचो नवो दीस आमी आरंभ करता आसतना जें कितें आमी हातीन घेवचें आसा, जें कितें आमी आज येवजण केल्लें आसा तें सगळें सुम्याच्या हातांत आमी समर्पण दिवया आनी हो दीस देवाक आमी समर्पण दिवया. देबिगाल जेजूको आमच्या मदें आमी स्वागत करया आनी गव्या गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत नंबर K6 5 150 पेज नंबर 150 हिम नंबर K6. मान तुका देवा बापा जिवीत दिल्ल्या सतेवंता सर्गा संसारार रास करतेल्या महिमा तुका येरसनारा. मान तुका देवा बापा जिवी दिल्या सतेवंता सर्गा संसारा रास करतेल्या महिमा तुका येरसनारा. महिमा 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 महिमा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता मोनिसाल्या दैवीक शब्दा संसाराक उजवाड हानायिल्ल्या अर्गान तुका सोडवोन दारा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता मुनिसल्या दैविक शब्दा संसाराक उजवाड हानायिल्ल्या अर्गान तुका सोडवोन दारा. अर्गा दनिया अर्गा सोमिया अर्गा धनिया अर्गा सोमिया. होगळा तुका पाराक्लिता जिवी दिवच्या बळवोन सता मनशाक नवे रूप दितेल्या स्तुती तुका कुरपेवंता. होगळा तुका पारालिता जिवी दिल्या बळवोन सता मनशाक नवे रूप दितेल्या स्तुती तुका कुरपेवंता. स्तुती महिमा स्तुती दनिया स्तुती महिमा स्तुती दनिया. महिमा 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 महिमा
महिमा महिमा हालेलुया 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 भोव पवित्र सुमयाच्या आश्रयाखाला आमी आसा. कितल्या वरतें भाग आमचें ह्या सकाळींच्या वखदां सुमया संगता रावचें, सुमयाचें उतर आयकोवचें, सुमयाचो अनुभव जोडचें. एक घडी भर आमचे दीस ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतल्या जेजूचेर आमी कुंसोवया, पळोवया त्या जेजूक कितलो परजळीक तो जावन आसा. म्हाका आनी तुका ताच्या गोपांत आरान घेवंक तो आशेता. जें कितें सर्गार निरंतरीत जाता, सगळे आंज बडवे सर्गेचे दूत ह्या त्रिएका देवाचें आराधन करतात. खंडीत जावन तो त्रिएक देव आमच्या आराधनाक फावो जाल्लो देव. किर्तन 33 अशें म्हणटा, नितीवंतानो सर्वेस्परांतय उल्हासीत जाया, प्रामाणीक मनशांनी केल्ली स्तुती सोम्याक सोंपता. विणो वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करा, दासरियांची किन्नरी वाजोवन ताका किर्तनां गाया. ताच्या मनाक एक नवें गीत गाया, संतोशाच्या नादान मधुर संगीत करा. किर्तनगार म्हणटा, न्ही खाली सर्गार देवदूतांनी देवाची स्तुती करची. जी कोण ह्या संवसारांत जिवन आसात, आमी हर एकल्यानी देवाची स्तुती आराधना निरंतरी आमी करूंक जाय. आनी न्ही खाली आमी विणो वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करची, दासरियांनी आमी देवाची स्तुती करची, गितां गावन देवाच्या मनाक आमी स्तुती होगळाप दिवंक फावो. पूण कित्याक आमी देवाक आराधन करचें, कित्याक देवाची स्तुती आमी करचें? मुंदरसून तो म्हणटा, कित्याक सर्वेस्पराचें उतर निश्कपट, सगळीं ताचीं कृत्यां विश्वासपणाचीं. प्रामाणीकपणाचो आनी नितीचो तो मोग करता, सर्वेस्पराचे दयेमायेन संवसार भरला. कित्याक देव निश्कपट आनी तो सदांच विश्वासी. आमी देवातें कितलें अविश्वासी जाल्यार, देवातान आमी कितलें पयस केल्यार, देव ताणें दिल्लें उतर तो केदींच मोडिना. ताच्या उतराक, ताच्या बसवण्याक तो सदांच विश्वासी जावन आसा आनी ताच्या दयामायेन संवसार भरला. जर तर देव दयाळ आनी कृपाळ न्हय आसलो जाल्यार आज आमकां इतलीं आशिर्वादां, इतलीं बेसावां मेळची ना. देव दयाळ आनी कृपाळ, इतल्या दयेन भरलेल्या देवाक आमी होगळाप स्तुती आराधन करूंक फावो. तर गितांनी आमी देवाची स्तुती आराधन करया. आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको O6 पान संको 110, हिम नंबर 106, पेज नंबर 110. देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापाक स्तुती महिमा, देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापा, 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 देवा बापा.
स्तुती महिमा जेजू सोम्या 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 पवित्रत्म्या स्तुति महिमा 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 पवित्रत्म्या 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 Alleluia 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 Isaías प्रवादीचो बूक पन्नास आनी दुसरो आवाजवर 7वी तावन 9वी बोळू पर्वतार कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोष असो संदेश हाडून येतल्या दोताची तो शांती परगडता बरी खबर हाडटा सडवण बसयता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता आयक तुजे राखणे आपलो ताळो उबारतात ते सगळे संतोषान भोब मारतात कित्याक ते आपल्या दोळ्यांनी सियोनाक परतून येतात त्या देवाक पळयतात जेरुजलेमाच्या पाड पडिल्ल्या जाग्यानो सांगाता मेळून भोब मारा संतोषाची गितां गाया कित्याक सर्वेस्पोर आपले परजेक बुजयता जेरुजलेमाची तो सोडवण करता हा पर्वतार कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोष असो संदेश हाडून येतल्या दुताची हाव ब्युटिफूल अपॉन द माउंटेन्स at the feet of the messengers who announce peace, who brings good news. वय मुखार भावन आनी भयणीनो ही उतरां जारी जालीं सान जोसेफ रेनाडामेर्सच्या जिवितांत आपलोसो माय गांव आपलोसो देश आपणाच्या लोकांक सांडून परकी देशाक ह्या पयशिल्ल्या चायना देशाक वचून देवाची सुवार्ता परगट करून कितल्या उमेदीन कितल्या उर्बेन तो भरलेलो ताची एकच एक आशा जावन आसली की हांवें त्या गांवाक वचून देवाची सुवार्ता परगट करचे आनी हांवें एक दैवीक शब्द असो ह्या देवाचो हांवें मिशनरी जावचें आनी खंडीत जावन ताणें ताची ती आशा ताची ती उर्बा ताच्या त्या जिवितांत ताच्या त्या मिसावांत जारी जावंक देवाची कृपा ताका आसली
इतल्या उमेदीन तो भरलेलो की लोकांची काळजां तो जिखोवंक सुकलो आनी ताची एकच आशा जावन आसली की देवाची सुवार्ता परगट करचें म्हळ्यार वा हांवें मिशनरी जावचें म्हळ्यार लोकांच्या एकवटा खातीर हांवें वावरचें. जंय ना समाधान आसा थंय सगळ्या लोकांक सांगाता हाडून एकवटान जियोवंक हांवें तांकां कुमोव करची. आनी ताच्याच बरोवण्यांत ताच्या एका इश्टाक तो म्हणटा आनी 2-3 दिसांनी हांव एक कम्युनिटी जियोवंक वता, हांव सांगाता जियोवंक वता आनी म्हजें काम हर एका लोकांक मेळचें. हाचे वरवीं देवा खातीर सबार आत्मे हांव बाचाव करूंक शकतलो. देखून एक मिशनरी जावचें म्हळ्यार खाली वचून देवाची सुवार्ता परगट करचें मात न्ही, त्या सुवार्ते प्रमाणे हांवें आत्मे बाचाव करचें आनी तें जावन आसली ताची आशा आनी तें जावन आसा मिशनरीचो एक उद्देश, आत्मे बाचाव करचे. न्ही खाली मिशनरीचो आमचो हर एकल्यांचो एक क्रिस्तांव जावन क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन आमकां दिल्लो तो अधिकारी, आमकां दिल्ली ती जबाबदारी जावन आसा आमी आमचेच आत्मे तशेंच हेरांचे आत्मे आमी बाचाव करचे. देखून जंय तो गेलो खंयच्या खंयच्या जाग्यांनी तो गेलो थंय वचून क्रिस्ताची समुदाय ताणें बांदली आनी क्रिस्ताच्या समुदाया बांदल्या प्रमाणे ताणें देवाची सुवार्ता परगट केली आनी आत्मे बाचाव करूंक ताका सलीसाय जालें. देखूनच आमी पळयता ताची उर्बा एक मिशनरी जावन लोकां सांगाता तो बरसता. न्ही खाली एका अल्तारी रावून देवाची सुवार्ता परगट करता, बगार लोकां सांगाता येता, लोकां सांगाता एक जाता, तांचे सांगाता बरसता, तांचे बरेंच तो जालो. हर एका संगतींनी तो तांचे बरें जालो, तांची भास शिकलो आनी निमाणें जावन तांचेंच नांव ताणें घेतलें, आपणाचेंच नांव ताणें बदललें आनी चायनीस एक नांव ताणें घेतलें. आनी ताका कोणें विचारलें तेन्ना ताणें सांगलें जर तर देव म्हाका आनी एक अवकाश ह्या संवसारांत येवंक दिता, ह्या आनी एक फावटी म्हाका जल्म दिवचें भाग तो दिता, आय वॉन्ट टू बी अ चायनीज. हांव परत चायनीज जावन ह्या लोकांक सांगतास तांचे मदलोच जावन हांव जल्म घेवंक कशी व्हरता. आनी ही जावन आसली ताची उर्बा. देखून तो म्हणटा देवान म्हाका 2 कुरपां दिल्यात, ह्या 2 आशिर्वादांनी वर्त्या आशिर्वादांनी वर्त्या देण्यांनी ताणें म्हाका भरलां. पयले आशिर्वाद ह्या पयली कृपा जावन आसा द गिफ्ट ऑफ प्रिस्टूड, एक याजक जावचें देणें म्हाका दिलां. आनी तितलें मात न्ही, दुसरी कृपा जावन आसा टू बी अ मिशनरी, एक मिशनरी जावचें. देखून याजक जावचें मात्र न्ही, ताचे सांगता देवान म्हाका मिशनरी जावचें तें देणें, ती वर्ती कृपा म्हाका ताणें दिल्या. आनी मिसांवा विशयान तो म्हणटा आमी क्रिस्तांव, खाली आपणाची मिसांव मात न्ही, हर एका क्रिस्तांवांक तो सांगता आमी क्रिस्तांव आमीच एक मिशनरी जावंक जाय. आनी कशें आमी मिशनरी जावचें आनी आमचो भावार्थ वांटून घेवंक जाय. खाली मिशनरी जाल्या पावना, आमी आमचो भावार्थ वांटून घेवंक जाय. देखून इगर्ज मतेचो भावार्थ क्रिस्ती भाव बांदवपणाच्या भावार्थांत रुपीत जाता. आमी हर एकले मिशनरी जेन्ना आमी क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेता. जेजू जसो मिशनरी देवाचें उतर परगटतलो, ह्या देवाचो मोग तो परगट करतलो आनी तसो मोग आज आमी आमच्या जिवितांत परगट करूंक जाय. आमी कशें मिशनरी जावचें, जावं पुरो पयशिल्ल्या देशांत वचून देवाची सुवार्ता परगट करूंक आमकां जायना. जावं पुरो आमच्याच घरांनी, जावं पुरो एक आवय एक बापूय जावन भुरगीं जावन ह्या समाजांत आमकां दिल्ली ती जबाबदारी आमी पाळून आमी देवाच्या शब्दाचे मिशनरी आमी जावंक जाता. देखून धर्म इगर्ज मतेंत वर्ते मिशनरी आमी पळयल्यात, सबार मिशनरी आसात आनी तांचें काम तांणी वचून केल्ली ती सेवा आमी हर एकल्यांनी आयकल्या या आमी पळयल्या. आनी आज इगर्ज मतां अनेक मिशनरीचो उगडास करता. सान पावलोची परतवणेचो परब आज आमी आचरण करता. जानेवारीची 25 तारीख द कन्वर्शन ऑफ सेंट पॉल. कसो तो सावल आसलो आनी ताच्या जिवितांत वर्ती बदलावण जाता. देव ताका आपडटा, देव ताच्या मिसांवाक तो विंचून काडटा आनी ताची सगळी जिणी देवाच्या मिसांवाक तो समर्पण दिता. आमी जाणा तो क्रिस्तांवांक दग दितलो पूण निमाणें जावन क्रिस्ता खातीर तो कश्ट मरण सोंसता. एक वर्तो मिशनरी जाता आनी ताच्या नांवान त्या वर्त्या सान पावलाच्या बुन्यादीचेर आ सगळी इगर्ज मतां बांदून हाडिल्ली आसा आनी ताच्या शिकोवण्याक सगळें रोम शहर बदल्लें आसा. आज ह्या वर्त्या 2 संतांचो आमी उगडास करता. सन जोसेफ रेनाडमेर्स चायनाक वचून मिशनरी वावर दिल्लो आनी सान पावलो एक जुदेव जावन क्रिस्तांव
क्रिस्तांवांक आनी क्रिस्ताक दग दितालो निमाणे जावन क्रिस्ता खातीर आपुणूच जावन कश्ट मोरान सोंसता. देखून आमी वाचता रोमाकारांक बरयल्लें पत्र पयलो अवस्वर पयली जावन 7वी वळत अशें म्हणटा. ताच्या नांवाचे महिमे खातीर सर्व जनांगाक विधेयपणाचे म्हणजे भावार्थाचे वाटेर हाडूंक ताचेच वरवीं दर मनुज जावचें देणें म्हाका ताणें म्हाका दिलां. एक दर मनुज जावचें, एक मिशनरी जावचें देणें ताणें म्हाका दिलां. आनी मिशनरी ज्या ज्या जाग्यांनी गेलो थंय देवाची सुवार्ता ताणें परगट केली. तितलें मात न्हय, तो बंदणेंत आसतना सयत ताणें पत्रां मारिफात ताच्या बरोवण्या मारिफात देवाची सुवार्ता परगट केली आनी एक मिशनरी जालो. तर म्हाका भावन आनी भयणीनो, एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. देवान आमकां हर एकल्यांक मिशनरी जावंक आपयलां. ह्या तें आपोवणें आमकां दिल्लें आसा. ती देवाची सुवार्ता आमच्या जिणये मारिफात आमी परगट करूंक आसा. जांगपूर आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी, आमच्या शब्दांनी, हे आमच्याच जिणये मारिफात आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत, आमच्या फिरगजेंत एक मिशनरी आमी जावची. जांगपूर आमकां हर एकल्यांक ती उर्बा आसा, ती आशा आसा. पूण थोड्या कारणाक लागून ती उर्बा, ती आशा जारी करूंक जायना. आमी पळयता जेजूचें ल्हान फुल सांत तेरेस पयशिल्ल्या देशाक वचून सुवार्ता परगट करूंक ते आशेताले. पूण ताका जावना तरी सदांच मिशनरी खातीर ती मागताली. देखून आज मिसांवाची पात्रोन ती जावन आसा. जांग पुरो हें प्रेरण सान जुझेफ नाडे सतांव सान पावलो आतां आमी घेवया. देवा खातीर आमी जियोवचें. आमच्या जिविता मारिफात, आमच्या करण्या मारिफात देवाच्या उतराक आमी साक्ष जावचें. आमच्या सगळ्या जिविताचें देवाक ह्या वेळार आमी समर्पण करता आसतना सगळ्या मिशनरी पासून आमी मागया. कश्टांच्या जाग्यार देवाचें मिसांव काम ते करनासात. सबार याजक, धर्मीक भाव भयणी, लायक आपणाचें सगळें जिवीत ताणें देवाक समर्पण दिलां. एक मिशनरी जावन वावर दिवन आसात. तर तांच्याय मिसावांत आमच्या मागण्या मारिफात आमी तांकां संगात दिवया. आमी गावया गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको यल 30 पान संको 171 पेज नंबर 171 हिम नंबर यल 30. ಸರ್ವರನ್ನೂ ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ನೋಯಿಸಿದವರಾನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ
ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸುವಾರ್ತೆ ಸಾರಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸುವಾರ್ತೆ ಸಾರಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಕರ್ತರಿಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಕರ್ತರಿಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲೂಯ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲೂಯ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲೂಯ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲೂಯ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲೂಯ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲೂಯ Jesus आशीर्वाद को हमें दे बेगलिया क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता ह्या मिसाचे इराद्याचे जावन आसात जल्मा दिसाक अर्गां जावन मिस विडिता एलिझा डिसोजा ब्रह्मावरतावन एवलिन डिसोजा बेंगलोर तावन आनी तशेंच काजाराच्या वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मिस विडिता लॉरेन्स आनी कॅरोलिन रॉड्रिगस बैंदूर तावन अर्गां मिस विडयतात विन्सेंट रॉड्रिगस पनूर तावन नवीन लॉरेन्स फुटाडो आनी पाऊल डिसोजा आनी कुटुंब मुडबेळ्ळे तावन आनी तशेंच कास्केरा त्या बसोत मिस भेटयतात विना वी फुटाडो बऱ्या भलायके खातीर नजीबा अलखानीम कुवेट तावन रोहन कोरेया पलिमार तावन
ಅನಿಲ್ ಶಾಲಿ ಅನ್ನಮರಿಯ ಬೆಳ್ತಂಗಡಿ ತಾವನು ಜೇನ್ ಫೋಟಾಡೋ ಬರಿವೆಲಿ ವೆಸ್ಟ್ ತಾವನು ಎಡ್ವಿನ್ ರೆಗೋ ದುಬೈ ತಾವನು आणि वलेरियन डिसोजा सकिनाका तावनु सिरिले आत्मे बसुतु आमी मग्या पुलगुनितले आत्मे बसुतु मिस बिडिता शांति नोरोना कुवेट तावनु देवादिन मेरी फर्नांडिस आणि पुलगुनितले आत्मे बसुत मिस बिडिता सिल्वे डिकोस्टा कुवेट तावनु देवादिन आलिस लोबो मुलुंड तावनु देवादिन पीटर एलिजा फर्नांडिस ताने तावनु देवादिन एडविन डिसोजा मस्गावन तावनु देवादिन जूडिथ मस्करेनस मैंगलोर तावनु देवादिन सेलिन टेलिस हॉस्पिट तावनु देवादिन लिओ डायस गोवा तावनु देवादिन ग्रेगोरी आणि मोंती लोबो बोरिविली तावनु देवादिन जेरोम डिसोजा देवादिन डॉल्फी आणि मेबल वाज देवादिन अनास्तासिया डिसोजा मुंबई तावनु हे सर इरदा बसवतो आणि आमच्या इरदा बसवतो आम्ही मग्या आणि मिसच्या बलिदानाक आम्ही आयती जाऊया. प्रवेश गीत दैवी गायना बकांत A8 पेज 22. गाऊया नवे ये गीतामी नावळ्या मी आमच्या सुम्या वंदन ताका भक्ते नामी हरसिया मी आमच्या राया कृत्या सोम्याची निजाकी विची महिमाताची करताम का विजमी पृथ्वी दिन वाजता ताची वळवी काय रसना वाकंता ताची बळवण काय गाऊया नवे ये गीतामी नावड्या मी आमच्या सोम्या वंदन ताका भक्ते नामी हरसिया मी आमच्या राया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मुगाल भावन आनी भयणीनो, आयच्या दिसा इगर्ज माता बागेवंत पावलो धर्मदुताची परतणी हाचें परब आचरण करता. आमी जाणाव सावलो एक जुदेव जावन क्रिस्ताक आनी क्रिस्तावांक तो दग दितलो, पूण दमस्काच्या वाटेर देव ताका आपोवता आनी ताच्या जिवितांत वर्ती बदलावण येता. येदोळ म्हणस क्रिस्ताक कश्ट दितलो. आतां क्रिस्तान आपयलेल्या उपरांत तो क्रिस्ता खातीर कश्ट मरण सोसूंक तयार जाता. आनी ह्या वर्त्या संताच्या बुन्यादीचेर आज सगळी इगर्ज मतां बांदून हाडल्या आसता आज आमकां हिंस मिसावन दिल्लें आसा. आमी आमच्या जिवितांत बदलावण हाडून क्रिस्ताक आमी साक्ष जावंक आसा. तरी घडीभर मावन रावन आमचें सगळें जिवीत देवाक आमी समर्पीत आसतना देवाची कृपा आनी आधार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमकां ह्या सांपावला पर्यंत दिल्लें तें मिसांव आमी फुडें व्हरूंक तें पोंता पावूंक देवाची कृपा आनी आधार आमी मागया. जर तर आमच्या मिसावांत आमी सुकोवन पडल्या तर देवा लागची आनी एकामेका लागचें बुकसणें मागून सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पवित्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासो बगेम सदांच औका मोरयेक सगळ्या दुदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदुदा देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. महिमा देवाकू सगळी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा
सर्गींच्या राया सर्पद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सुमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुट तू बापाच्या उजव्यार बसा आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवबापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस्परा समेत सुमंच्याच्या कर्या बापा भवाडता पडतल्या भाग्यवन पावलोन तुझ्या धर्मदूता निरंतर वावरान केले शुभ वर्तमानाच्या परगटणे वरवीं हक्क्या संवसारा तुजी सोडवणीची शिकवण दिली ताचे परतणे सोदीस आज संभ्रमतना आमी विश्वासान तुजे लागीं मागता ताच्या पावलांनी चलोवन संवसारा तुज्या सताची गवाय आमी दिवंक निर्मी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप पावलोन जेरुसलेमाच्या जुदेवांक म्हळें हांव एक जुदेव सिलिसियाच्या तार्स शहरांत हांव जल्मल्लो पूण ह्या शहरांत हांव ल्हान व्हड जाल्लो आमच्या पुर्वजांचें नियमशास्त्र बारीकसाणेन पाळोवंक गमालियेलाच्या पांयां लागीं हांव शिक्षीत जाल्लो जशें तुमी आज देवाचे सेवेंत उर्बेस्त तशें हांवूय उर्बेस्त जाल्लो आनी ही नवी वाट धरलेल्यांक मरणा पर्यान हांवें दग दिल्यात दादले आनी स्त्रियो हो भेद नासता तांकां कैदी करून हांवें बंदेसळांत घाल्यात आमचो श्रेश्ठ याजक आनी मलगड्यांची सगळी सभास हाका साक्ष कित्याक दमास्कांतल्या जुदेव भावांक पत्रां तांच्या लागची हांवें घेतिल्लीं थंय आसलेल्या क्रिस्तांवांकी शिक्षा लावचे खातीर तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडूंक म्हणून हांव भायसर गेल्लो पूण हांव पैण करून दमास्कास लागीं पावतना सुमार दनपाराच्या वेळार एकाचने मळबारतावन एक व्हड प्रकाश म्हजे भोंवती फांकलो हांव धरणीक आपटलो तवळ सावला सावला कित्याक म्हाका तूं दग दिताय अशें म्हणटालो एक ताळो हांवें आयकलो सायबा तूं कोण विचारलें हांवें तो म्हाका सांगी लागलो हांव नजरेचो जेजू जाका तूं दग दिताय म्हज्या सांगात्यांनी तो प्रकाश पळयलो वय पूण म्हजे लागीं उलयतालो तो ताळो तांकां आयकलो ना तेदवा हांवें विचारलें सोम्या हांवें कितें करी जाय सोम्यान म्हाका सांगलें ऊट आनी दमास्कांत भितर सर तुवें करी जाय तें सगळें थंय तुका सांगतलें त्या जळजळीत उजवाडा वरवीं म्हजे दोळे बंद जाल्ले देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून व्हेलो अशें हांव दमास्कांत रावलो थंय अनानिया नांवाचो एक मनीस आसलो नियमशास्त्र पाळन तो भक्तीपणी जियेतालो आनी दमास्कांतले सर्व जुदेव ताका मनान लेखताले तो म्हजे लागीं आयलो आनी सरशीन उबो रावन ताणें म्हळें बाबा सावला तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळो तेच घडये म्हजी दिश्ट म्हाका पाटी मेळ्ळी आनी हांव ताकाच पळोवंक पडलो उपरांत ताणें म्हळें आमच्या पुर्वजांच्या देवान आपली खुशी तुवें जाणा जावंक आनी आपल्या नितिवंताचेर तुवें दिश्ट घालूंक आनी ताचो स्वंत ताळो तुवें आयकूंक म्हूण तुका विंचून काडला कित्याक तुवें कितें पळयलां आनी आयकलां तें समेस्त मनशांक कळीत करून तांच्या मुखार तूं ताका एक साक्ष जातलोय
तर आतां तूं कित्याक गळाई करताय? उठ आनी पवित्र स्नान घे आनी ताच्या नांवाचे उसारणे मारिफात तुजीं पातकां धुवन काड. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता प्रगट करा. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता प्रगट करा. तुमी सर्व जनांगांनो सरस्पराक वाकाणा. तुमी सर्व परजांनो ताका नावाडा. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता प्रगट करा. अपरिमीत तसो मोग सरस्परान आमचे थंय दाखयला. ताचें विश्वासीपण सस्नाक बाळटा. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता प्रगट करा. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. संवसारांतले हांवें तुमकां विंचले. तुमी भायर वचूं जाय आनी फळ जोडी जाय आनी तुमचो फळ शाश्वत उर जाय म्हूण म्हजी आशा म्हणटा सोमी. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. अवस्वर 16-15व्या वळीर तावन 18वी वळ पर्यंत. त्यावेळी 11 जण शिस जेवणार आसतना जेजू तांकां दिश्टीक पडोवन म्हणालो, संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर रस्त्यांक सुवार्ता प्रगट करा. जो कोण सत मानिना ताचेर ख्यास्तेचें फर्माण पडटलें. सत मानतेल्याक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देंवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारायकार कसलेंय वीख बी ते पियेती जाल्यारय तांकां तें बाधक जावचें ना. आनी पिडेस्तांचेर हात दवरन तांकां ते बरें करतले. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्त. सावलो एक जुदेव मात्र न्ही, एक जणारे मनीस जावन आसलो. धर्मशास्त्रांत भोव निपूण तो जावन आसलो. गमालिलेच्या हाताखाल सगळें धर्मशास्त्र तो शिकलो. आनी सावलो म्हणलें हें नांव ह्या शब्द आयकल्लो लोक तरतरतालो, भियान कामतालो. कित्याक तो अधिकारार आसलो आनी सबार क्रिस्तांवांक जो कोण क्रिस्ताचे पाटलावदार आसले तांकां ताणें दग दिल्लें, तांकां जिवेशी मारिल्लें. आनी पवी सभेचो पयलो मार्तीर सान स्टीफन मरता आसतना तो थंय उबो आसलो. देखून सावलाचें नांव सगळ्यांक कळीत आसलें. पूण कितल्या कठोर मनशाक सयत देव बदलूंक शकता म्हणलें आयच्या ह्या फेस्ता मारिफात आमकां कळी जाता. सावलो देवाक कश्टितलो, जेजूक कश्टितलो, जेजूस ताका आपयता आनी ताच्या मिसावाक ताका विंचून काडटा. दमास्काच्या वाटेर आसतना देव ताच्या लागीं उलयता, ताका समजून दिता, ताचो अनुभव ताका दिता आनी ताच्या जिवितांत अचानक म्हणल्या परी एक वर्ती बदलावण येता. आनी कित्याक ती बदलावण, कित्याक जेजू ताका विंचून काडटा. सभा जाण आसले पूण कित्याक सावलाक जेजू विंचून काडटा तें आमी आयकलें आयच्या पयल्या वाचपांत. अनानिया म्हणलो मनीस सावलाक सांगता, बाबा सावला, देवान तुका विंचून काडला एका मिसावा खातीर. आनी कित्याक विंचून काडलां 4 संगती आमी थंय पळयता. पयलें जावन आसा पुर्वजांच्या देवाची कुशी जाणा जावंक. दुसरें नितीवंताचेर तुवें दिश्ट घालूंक. तिसरें जेजूचो स्वंत ताळो तुवें आयकूंक. खाली ताळो आयकल्या पावना, तो सावलान येदोळसो आयकोन जाल्लो. आनी चवथें आनी भोव गरजेचें जावन आसलें, जें कितें ताणें पळयल्लें आनी आयकल्लें तें सत समेस्त मनशाक कळीत करचें आनी ताच्या मुखार साक्ष जावचें. आनी खंडीत जावन पावलो
सांग पावलो ताच्या जिवितांत ह्यो चरी संगती तो पाळटा जें कितें देवान ताका विंचून काडलें तें मिसांव तो पोंताक पावयता जें कितें अनभोग ताणें जोडुल्लो दमास्काच्या वाटेर जावंक पुरो या ताच्या उपरांत देव ताच्या सांगात आसलो तो हर एक अनभोग ताच्या बरोवण्यांत जावंक पुरो ताच्या उतरांनी जावंक पुरो तो हर एकल्यांक कळीत करता आनी आमी हर एकलीं जाणां सांग पावलाच्या जिवीत या त्या वर्त्या बुन्यादीचेर सगळी पुवी सभा बांदून हाडली आसा आनी देवाची सुवार्थ सगळ्या संवसारार ह्या वर्त्या संतान परगट केल्ली आसा जर तर आज देव म्हाका आनी तुकाय आपयता आमच्या जिवितांत बदलावण हाडून देवाक एक साक्ष जावंक तसो अनुभव हेरांत परगट करूंक देव म्हाका आनी तुका आपयता जाल्यार सांपावला बरें आमी तयार आसावंगे जर तर देव आमकां आपयता जाल्यार ती कृपा ताचे लागची आमी मागया सांपावला बरें आमचें जिवीत देवाक एक साक्ष जावंक देवाची कृपा आनी आदार आमी मागया गे सुम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिल्लें तुवें ओपूण दिता सर्वस मुझे ह्या उंड्या वैनासवे के तूं मम्या काळीज मुझे खालते बोळे ते तुका कांते ताचे सारखे तुझे मोदान तुझ्या तेंतुंब म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या आदंतें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एका पवित्रच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घे देवा आमच्या बापा तांबा नासतना शुभ वर्तमान परगटूंक आनी तुजे महिमेची वळख सगळ्या लोकांक दिवंक बागेवन पावलो तुज्या धर्मदुतांक पवित्र आत्म्या सर्गींचो उजवाड दिलोय ही आमची बेटवणी मानून घे आनी आमच्या बाबर्तांत ती रावोंक आमकां त्यास पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धीन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सवकाळी आनी सवथय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आमच्या ससनी गवळ्या तुजो हिण तूं केदींच सांडिनाय पूण बागेवन धर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय तुजी पवी सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाच्यो गवळी तांकां नेमल्याय देखून आतां देवदुतां बराबर निसर्गींच्या दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून दिनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्याने सासणी कराराचें हें रगत
पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सोगोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पावल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवो सुदारून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव मर्य देवाचे माये संगती भाग्यवन जुजेतीचो पती, भाग्यवन धर्मदूता सा पावलो आनी सवकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणा, सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदका कोळती सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. सुमयाची शांती सदां काल तुमची सव्या आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिळी संसाराचे पाप करता. ह्या शिळयेच्या जेवणाक आपयलें आमी सर्व सुभागी. सुमया तुवें भितरूनची म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. कुंभाराचें गीत E18 पेज 56. ये म्हज्या काळजान स्वागत करता, तुज्या येण्या राखून रावता. ये वेगी ये म्हूण लालेवन मागता, ये तूं सुमया परता. ये म्हज्या काळजान स्वागत करता, तुज्या येण्या राखून रावता.
ये वेगी ये मुन लाले उन मागता ये तू सुम्या परता दर्शन तुझे घेऊ कवायला वाट तुझी पोळे नवरावला दर्शन तुझे घेऊ कवायला वाट तुझी पोळे नवरावला रास्तू करया बिडारा निवास कर्मोच्या घरा अत्रेगच्या कुमगराचे मागणे मोगळा जेजू मुगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खुरोस हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां रोस हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां हांव सर वस्तूं प्रास हांव सर वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगोवन धरतां हांव तुका वेंगोवन धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें जेजू तुजें तावन केदींकच हांवें वेगळो आसा जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थया सर्वेस्परा भगेवन पावलो तुजो धर्म दूत दिसान दीस तुज्या मोगाच्या उज्यान अदीक अदीक पेटलो आनी सगळे क्रिस्ती परजेचे हुस्के ताणें आपणाचेर घेतले आमी आतां सेवलेल्या जेजूच्या कुडी रक्ता वरवीं आमच्या काळजांनी तो उजो पेटो सोमेस्त आमच्या भाव भयणीची उर्बेन सेवा करूंक आमकां करपा दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतल्यां पासत मागणें सर पुदवेदार आनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर्वस्नांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिड्या बेगीनच ना कर पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बापूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपल्या आशिर्वादां घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे ओडुपकार गीत संको G6 पेज 70 Posa प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमच्या सांगाता आता आनी सदा पीक तरी आसा येतेस वावराडी पूण थोडे मागया आमी धान्या लागी धाडच्या कडे साक्षी करेस मागया आमी धन्या लागी धाडच्या कडे साक्षी करेस वसा प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमच्या सांगाता आता आनी सदा मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मुळे आशिर्वाद दिव आमकां भगवान प्रसाद बापाचे आणि पित्याचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन